मातशी गोळी दी वया न्हिदेची आवय माझी बरी ना चड न्हिदेची न्हिदेची कित्याक तूं बरी ना ताका लागून सारके त्रास ना. खंयच मेळना म्हाका खंय सगळे कडेन पयली खंयच मेळना ना पात्रांव हे न्हू प्रिस्क्रिप्शन खूब ओल्ड आसा इफ म्हाका न्हू न्यू प्रिस्क्रिप्शन जाय तुका न्हिदेची टॅबलेट दिवच्या खातीर सो तूं कितें कर मातशें जाता जाल्यार डॉक्टरा व्हरोन दाखय तिका मागीर तो- डॉक्टर पळय डॉक्टर कशें मेळटलो म्हाका आमकां 2000 मेळटा दोतोरा दाखयतलो गुळी हाडटलो काय काम घरा कडेन आवय पळयतलो म्हाका सांगूया जायना तें कशेंच जायना ना तें मानता हांव सगळें तुजें सारकें आसा पण कितें आसता जाणा एका मनशाक न्हीद कित्याक पडना जायते प्रॉब्लम आसूंक शकता डायबिटीज आसूंक शकता मागीर प्रेशर वाडलेलो आसूंक शकता कितें आतां कोलेस्ट्रॉल प्रॉब्लम सुद्दां लोकांक खूब आसा सो एकदां तूं आतां पळय हे 6 म्हयन्या पयलींचें प्रिस्क्रिप्शन हय आतां तिचे कितें प्रॉब्लम जालो आसतलो न्हू हय सो तूं एकदां तिका दाखय डॉक्टराक हय. त्याच्या वयल्यान डायबिटीज प्रेशर सगळें चॅकअपूय जातलो आनी डॉक्टर न्हिदेची गुळी जाय जाल्यार बरोवनूय दितलो ओके बरें, बरें, प्लीज ओके. रागार बरें. जावं नाका पण बरें, आमकांय बरें, रुल्स बरें. रेग्युलेशन बरें सॉरी आसता बरें बरें हां बरें थँक्यू